सनसड्याक लागून कोयराचो आनी कोयराच्या घाणीचो विशय गोंयांत तापलेलोच दिश्टी पडटा. पूण मडगांवावरी हेर कडलोय कोयर न्हिवपाचें नांव घेयना. मांद्र्या उक्त्यार कोयर उडयतना पंच वांगड्यान एकल्याक रंगे हात धरलो. पळयात. पळय, हांव प्रशांत नायक, थंयसरलो लोकल पंच मेंबर, नायक वाडा सच्चे भाटला. ओके, हो हांगा कचरो उडयला पळय, तुमच्या हांगा गाडी पावल्या, तो भुरग्याक घेवन येता थंय. म्हाज्या नांवान थंय कंप्लेन रजिस्टर करा तुमी. हां, टेलिफोनीक कॉल तुमकां आमी केल्लो हांवें न्हू तो. हां, हो ओके, तुमी रजिस्टर करा आनी जेणे तांकां कचरो कोणी उडोवपाक लायला पळय तेंचे सगळ्यांक तुमी थंयसर आपोयात. आनी काय ना, आनी काय ना. पळय, आमी आमच्या पंचायतीची गाडी घेवन आतां तुमच्या. हां, कितें म्हणटाले? ना ना, कचरो पडून उडोवप ना न्ही. नहीं सर, मैं अभी आया तू जा और किसका तू एक बात नहीं पता नहीं कहा और ज्यादा बात मत कर. ओके सर. तो इसको लेके जाओ, इसको लेके जाओ. हम लोग जाए सर. हय हय, हे पळय कॉलाक उता सांग. देखो, बात करने के लिए ये लोग बोलते हैं, अभी सजा भुगतने के लिए तेरे को बोलते हैं वो लोग. तू जा और सब लोगों का नाम ले दो. जिन जिन लोगों ने आपको बोला है ना इधर फेंकने के लिए, सब लोगों का वो नाम उधर थाने में दे दो. हाँ, किसी को नहीं छोड़ने का. ये अभी अपने खुद पर अवर नहीं लेता है. इसको इसको जाने दे बोलता है, तेरे को थाने में जाने के लिए वो बोलता है. सब लोगों का नाम थाने में देगा कि नहीं तू? सब जगह जगह दे दो. आई ही गाडी मेळ्ळ्या पळय. गाडीवर बॅगूय आहा ते. पळय, एक गाडयेर आनी एक बॅग आसली पळय. ही ही बॅग उडोवपाक येयल्लो तो. ही पळय बॅग. 2 वरां जाल्या पळय, मॅनेजर तेचो येता. मॅनेजराक रावले आमी हांगासर. कुछ हो गया, ये इधर कचरा फेंकने आया ये लोग, मतलब ये वो है, पकड़ के रखा. कचरा फेंक रहे लोग, पकड़ के रखा. मांद्रे पंच बाला नायकान कोयर उडोवप्याक रंगे हात धरलो आनी पुलिसांच्या ताब्यात दिलो. पंचायतीन हो विशय गंभीरतायेन घेतला अशें मांद्रे वॉर्डच्या पंच वांगड्यान सांगले. कोयर उडोवप्यांचेर खर कारवाय करतले अशें पंचान सांगला. पळयात पुराय बातमी. तुजेन म्हणजे हेच जे पळय, हो आतां आमचो वॉर्ड पळोवपाक गेल्यार नीट आनी क्लीन वॉर्ड, आनी ह्या जाग्यार ह्या अख्ख्या गांवाचो कचरो, स्पेशली ह्या हॉटेलवाल्यांचो, जुनसवाल्या, जुनसवाला हॉटेल आहा पळय, तेणें आतां नांव घेतलां हॉटेलाचें, आनी तेचो स्टाफ येवन हांगासर कचरो उडयता. आनी तेचो सुपरवायजर जे आहात पळय तेच सांगता हेका उडोवपाक, पण ते आपल्याचेर घेयनात, ते स्टाफाचेर तुमी कितें ते एक्शन घेया म्हणटात. सो आतां त्या स्टाफाक व्हरोन न्ही न्हू पुलिसांक हांवें आपयला, पुलीस येयल्यात, ते तांकां घेवन गेल्यात. हांवें आतां पंचायतीची गाडी हाडून स्वता हांवें ते क्लीन करून घेतल्या. सो म्हाजो इतलोच हांव मागता डिपार्टमेंट, पुलीस डिपार्टमेंटा कडेन की तेचेर कडक कारवाई करची म्हणून. प्रत्येक फावटी प्रत्येक जाण येतलो आनी कचरो उडोवन वयतलो आनी तूं साफ करीत रावतलो. ना, तसोच विशय तसोच जाला न्हू. आतां तुमी आस्कोड्या जर पळोवपाक गेल्यार हायवेर सेम परिस्थिती जाल्या. हॉटेल लायन खंयची उरल्या? आशवें, जुनोज ह्या भागान सगळी हॉटेल लायनीचो सगळो कचरो आतां ह्या आमचे जी हे आस्कावडा, नायक वाड्या, ह्या आमच्या गावडे वाड्यार, साळगांवकर वाड्यार, ह्या वाड्यार सद्या कचरो पळोवपाचो आमी. हांवें सांगला तें पळय पळोवपाक, तर तरी आसतना हे कचरो हांगा भायर हाडून उक्ताडार उडयतात. पण हेचेर कितें तरी जावपाक जाय. हांव पंचायतीन हो सिरियसली इशू घेतलो आनी जी जी खंयची डिपार्टमेंटां, जी जी खंयची आस्थापनां जे कचरे उडोवपाक हे सहभागी आसात तेंचेर कडक कारवाई जातली. गोवा 365 खातीर संदीप कामुलकार, मनीषा जाधव आनी सानिका नागवेकर.